आज मारुतीची जात्रा व्हडलो उत्सव हिंग जाता, हजारांनी लोक येता। आज हांव 1976 पणजे आयिल्लो, ते मेरेन हे मारुतीच्या कृपेन हांव बरो आहा आनीक तेजो सदांच म्हाका आशिर्वाद मेळ्ळो कड्या अशें म्हाका दिसलें कडेन आहा। आनीक न चुकता हांव हे मारुतीच्या देवळाक म्हजी भेट दिता आनीक म्हाका खूब अनुभव मेळ्ळा। हे मारुती कडेन मागले जाल्यार तुजी इच्छा खूब पुरो जाता आनी ती म्हजी तशी जाले कडेन आहा। देखून म्हाका लोकांक सगळ्यांक सांगून दिसता सगळ्यांनी येवन मारुतीची भेट घेवची म्हणून। 93 इयर्स जाता कंप्लीट। हय 93 इयर्स जाता। आतांच म्हाका कोण सांग भांगराची मुर्ती करपाक आसाय म्हणून, आतां ते कमिटी सांगा म्हाका थिंग तुवें कितें फूल थिंग पाकळी दिवची। हांवें म्हणलें ऑलरायट म्हज्यान कितें दिवूं जाता तें हांव तितलो मागलां। थँक्यू। हाँ, आज जात्रा मारुतीरायाचो सकाळच्यान अभिषेक आणि धार्मिक कृत्य चालू आसा। मारुती मूळ मंत्र याग धार्मिक कार्यक्रम चालू आसा। 12:30 आता पूर्णाहुती सुरू जातले, त्याच्यानंतर 1 महामंगळ आरती आणि संध्याकाळी 4 पालखी जातले। पालखी संबंध भोंवतणी हे गांवाचे सगळे भोंवतणी वयतले। ते पालखी वचून फाल्यां सकाळी 5 सुमार आमच्या देवळान पावता। अशे रितीन आमचे उत्सव आसा आणि फाल्यां संध्याकाळी आसा 9 सुमार नाटक सुरू जातले। परवाई नाटक आसा, येरवाई नाटक आसा, अशे 3 नाटक आसा, 3 दीस नाटक। आणि आज जात्रा मेन जात्रा। पालखी कितल्या भायर काडटा? पालखी 5 हांगासून मारुती देवळासून विठोबाच्या मंदिराक वयतले, त्याच्यानंतर थंयसून 7 सुमार भायर काडटा। ते सकाळी आमचे पातोडे 5-6 अशे पावतले पालखी। नमस्कार। मारुतीराय संस्थान मारुतीगड मळा 93वा जत्रा उत्सव याची हार्दिक शुभेच्छा सगळ्या गोंयकारांक। पहिले म्हटल्यार आयज सकाळी अभिषेक 5:30 वाजता चालू जाल्लो आसा। तशेंच 1 सुमार आरती, सांजची 6 सुमार मिरवणूक पालखेन मारुतीरायाची आसतली। तशीच तीच विठ्ठल रुक्मिणी देव आनी पिपल्स स्कुला कडल्यान थंयच्यान मारून 4 मानस हेजे कडेन भोंवडान सकाळी 6 सुमार हांगा येता। तशीच सकाळची 6:30 सुमार मागीर पालखी दवरतकूच मारुतीरायाची आरती आनी तशेंच मागीर दनपारां 12 सुमार आरत आसता। सांजची मागीर देवळाच्या भोंवतणी पालखी हो असो प्रोग्राम आसता आमचो। सांजचे 10 सुमार नाटक, अशे 3 दीस प्रोग्राम आसता। आतांच तुमकां आमच्या रुपेश नायकान ह्या आमच्या मारुती संस्थानाची थोडी माहिती दिवन जात्रे विशीं सांगितलें ना, पूण आतां मेन मुद्दो असो आसा की ही आमची जात्रा आसा न्ही, ही आमी 93वी जात्रा आमी सेलेब्रेशन करता। हे जात्रेक आमी अशे तरेन संपर्क केल्लो आसा की फुडल्या वर्सा हेच पालखेन आतां सद्या चांदीचो मारुती आसा तो गोल्डन करचो, भांगराचो करून त्या ह्या पालखेन बसून ह्या गांवच्या लोकांक फुड्यान फिरचो, ही आमची एक इच्छा आसा। ते इच्छे प्रमाणे आनी ही दुसरी गोष्ट ही इच्छा आमची कमिटीची ना, ही आमी स्वता महालक्ष्मी देवळांतून प्रसाद पाकळी घेवन ते प्रसाद पाकळीच्या इच्छेनुसार ते आमी सगळें केल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे ही गोल्डन मुर्ती आमी फुडल्या वर्सा जात्रेक ह्या पालखेन बसून मिरवणूक काडची ही आमची इच्छा आसा। ताका लागून आमी ह्या सगळ्या गोंयकारांक भाविकांक एक नम्र विनंती आसा आमची की जेणे करून त्या गोल्डन मुर्तीक शक्यतो आपल्या कडेन जशें कशें परवडटा त्या प्रमाणे अमावंट डोनेट करचो। आनी आमी एक स्पेशल अशी ऑफर कशी केल्ली आसा की जो मनीस
जो भावीक 11,000च्या वयर दितलो ताचें आमी नांवां डिस्प्ले करतले आमच्या देवळांत. समज 11,000 ताणें दिलें ना, समज ताणें एक 500 रुपया दिले किंवा 100 रुपया दिले, ते सुद्दां आमी घेतले फक्त त्या मुर्तीक जाय म्हणून. आमकां ती मुर्ती अशे तरेन जाय की ती मुर्ती सबंद गोंयच्या सबंद मळेकाराच्या हातभार लागून ती मुर्ती आमकां हे पालखेंत फुडल्या वर्सा बसून तेणी रावंड मारलो जाय. तशीच आमची एक इच्छा आशिल्ली की ही सिल्वर, आमची पयली ही लाकडाची पालखी आशिल्ली, ही आमी तशी इच्छेनुसार की आमी असो विचार केलो की बाबा मारुतीक आमी सिल्वरचे पालखेन घेवन फिरचे. त्या प्रमाणे अशेंच लोकांच्या भाविका कडल्यान आमी डोनेशन करून सगळ्यांचें मान्य करून ही आमकां सिल्वर पालखी त्या प्रमाणे केल्ली आसा. तसोच हो आसा आमचो नेक्स्ट स्टेप्स आसा तो फक्त मारुती गोल्डन हे सिल्वर पालखेंत बसून तेणी सबंद आमच्या एरियेक रावंड मारून सगळ्यांक दर्शन दिवचें. प्रत्येकाच्या मनाची इच्छा सगळ्यो पूर्ण करच्यो अशी आमची एक कळकळीची विनंती. म्हजें नांव सुभाष अनंत साखळकर. हांव ह्या देवळांत रावणावर 17 वर्सां खजिनदार म्हणून काम करीत आसा. 2007 जॉयन जाल्लो न्ही टील टुडे हांव सेम पोस्ट होल्ड करून हांव ह्या देवळाची सेवा करीत आसा. नाव सांगायला कमी. माझे नाव दत्ता पालेकर. चडशे लोक म्हाका गोंयांत वळखतात एज अ बॉडी बिल्डर. जीम आसा स्वताचो आनी मसाज थेरपी करता हांव. आज आमची मारुती जात्रा आमी ह्या स्थळान जन्म घेतलो. 70 वर्सां म्हाका जाली आयज ह्या स्थळान. आनी आमकां सांगून दिसता की आमचो जो मारुती आसा पालखेन घालता आनी भोंवडायता तो सिल्वराचो आसा. तर आमकां सदांच अशें दिसलें की भांगराचो करचो म्हणून आमी. आनी भांगराचो करचो म्हणून सगळें तयार जालें. पूण पयशे काडपाक पयलीं कोण तरी भायर सरपाक जाय, कोणाक पयलीं मोणी करपाक जाय. तर म्हाका दिसलें की चल हांवें स्टार्ट करचें म्हणून हांवें मागीर कितें केलें 1,11,111 हांवें दिलें देवाक. तशेंच आमच्या घरान म्हाजी भयण आसा, त्या भयणीन 11,111 म्हणल्यार आपूण दिता म्हणून तेणें दिलें. दुसरी भयण आसा ती म्हणाली 21,121 आपूण दिता. म्हणजे आतां ही स्टार्ट जाली. हांव लोकां कडेन मागता, जावं आमच्या वाड्यार लोकां कडेन मागता की तुमी हितून हातीन तांकां दान करचें देवाक. कित्याक म्हाका अशें दिसता की तो 6 म्हयन्या भितर आमचो मारुती तयार जावपाक जाय. कित्याक दिलें तें आमी, कित्याक दिता आमी पयशे? सगळ्याक खूब जाणांक लोकां कडेन पयशे आसा पूण मारुती सगळ्यां कडसून मागोवन घेयना. आपणाक जाय तेजे कडसून मारुती मागोवन घेता. लोक कोट्यांनी अशी लोकां कडेन आसा पूण ती कित्याक ताका ल्हानच नासता दिवपाची देवाक. हांव सगळ्यां कडेन लोकां कडेन मागता की तुमी हस्ते देवाक दान करात. कितलेंय तुमी करा, तेजे वेळेला हांव कांय म्हणना. 5 करा, 10 करा, 15 करा, 20 करा, जाय तें करा, पूण एकदां तो आमचो मारुती तयार जावं न्ही इतलीच म्हाजी इच्छा आसा. आनी 6 म्हयन्या भितर तो जावचो अशें म्हाका दिसता.
जय जय